पागयोन पावलून तेसोलिकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बरवोसो नासोले एरा मनशां परी तुमी खंयची बरी जायना जावंक मोरनाची न्हीद न्हिदल्यांत ताचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बावाट दवरून मेल्यांत तांकां देव ताचे बाराबर परतून हाडटलो. सोमयेचे शिकवणींतल्यान आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सोमी येता तेन्ना आमी जिवीं उरतल्यो तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेचिना. तर हुकूम पुरगुटलेल्या महादेवदूतांचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गा वेले देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावाट दवरून मेल्यांत तीं पयलीं पुनर्जिवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवीं उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर ताचे बाराबर खुपांचेर उखलून व्हरतले. अशें आमी सदांकाळ सोम्या बाराबर आसतले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर हो पळे येता. नवें गीत रचून गायात. परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितिमे वयर देवाक सोद गितां गायात. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रामदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मितां. सबाब, प्रितुमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बेन दवरचें. राष्ट्रांचे देव कोण जाणोय. काण्यांतलो फकत बावल्यो. पूण आमच्या परमेश्वरान स्वर्ग आनी संवसार रचल्यात. सबाब, प्रितमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. स्वर्ग सगलो आनंदान भोगूं उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोदला दर्या सागर आयकून दी ताचो गुणगुण. फळां सयत पिकवाळ जमीन बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. सबाब, प्रितमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. मनसुबी प्रितमेची सगली न्हीद संवसाराची पोरसांची कोरशाक जोडटी. परमेश्वर हो पळे येता. सबाब, प्रितमेची मनसुबी करूंक परमेश्वर हो पळे येता. Sorvesporak, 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 सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरीबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Sorvesporak, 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 लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपलो संवय पोरमोणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवादाचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कळो उसयतना अशें बरयल्लें आसा ती स्वाद ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला.
गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पुरगोटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्यान उपकाराचें वरोस पुरगोट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तकाचो कळो रेवडून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोले सोमेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत आज तुमचे कानार पडटनाच पाळोवन आयलें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. पूण मागीर तीं म्हणूंक लागलीं, जेजूचो पूत न्हय रे हो. आनी ताणें ताका जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कापरनांव तुवें जायतें केलें म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या खाशा गांवाघरा कर. त्या फुडें ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खासा गांवांत मान मेळोसो ना. आनीक एक सोत तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान सर्ग दांपून दवरलो आनी आख्ख्या गांवांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायलांत जायतो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्यान सारेपेता नोंगरांतल्या विधवांक काडून तांतले एकल्याय सुरशी देवान एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायते कोडकारां आसलीं, पूण शिरेचे नामानाक काडून तांतल्या एकल्याकूय देवान नितोड केलो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं एकदम रागार जालीं आनी उठून ताणें ताका नोंगरा भायर घालो. ताचें नोंगर बांदलोलें आसा त्या दोंगराचेर मातयेर तावन ताका सोकला शेवटूंक उडोवंक थंय पर्यंत तीं ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू देंवचार बसलेल्या मनशांक निवारता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वा काणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, सौम्याच्या सांगाता आसतल्या सदांकाळ म्हणटोच एकामेकाक घटाय दियात. नियाळाक आदार. आयचे पयले वाचपान सौम्याचे दोबाजीक येण्याची खबर आमकां मेळटा. देवाचें उतर आमकां बरवशांची मनशां जावंक आपयता हें बागिवून पावलो आमकां सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत नाजरेतकारां जेजूक मानून घेनात, कित्याक आपले मनशां सगळें बरेपणां पळोवंक तांची मनां कुसल्यांत विस्वास सोडून उडयता. आयज मनीस मोग वांटूंक आनी भोगूंक ह्या संवसारांत आशेता, पूण आमी मनीस मेलो म्हणटोच ताका पळोवंक वा रडोंक धांवता. तो जिवो आसतना ताका स्विकारूंक अवघड जाता. ह्या संवसारांत एकामेकाक जिवंक बरवसो दिवया, बरेपणान अणभवुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, आमी देवाचे उतराचेर भावार्थ दवरून आमच्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं बरवशांचो फळार जावंक वावुरया.